तुमकां केन्ना कळ्ळें की बाबा आपल्याक हितून फुडें वचपाक जाय, हितून लोकांक कितें शिकोवपाक जाय, डेव्हलप करपाक जाय, अशें केन्ना जाणीव जाली? जाणीव म्हणजे आमी जेन्ना भजनाचे स्पर्धेक बी भायर सरले न्ही तेन्ना आमी मास्तरा बरोबर शिकूं म्हणजे आमकां मागीर ती गांवचीच भुरगीं कितें म्हणूं लागलीं, तूंच शिकय आमकां. म्हणजे आमी पयलीं लेडीज ग्रूप केलो आमच्याच वाड्यार. ती आमी तूंच शिकय म्हणून तूं शिकय म्हणून म्हाकाय तें कितें सारकें कळनाशिल्लें म्हणजे भया भीत ओगीच आपूण जाणा नोकळो आसतना थंय बेश्टी उडी मारप ना न्ही. तरी आसतना हांवें आमी ताळ शिकयलो तांकां. ताळ शिकयलो, ताळ शिकयता शिकयता हांव तांकां तयार केले. ही केन्ना गजाल? म्हणजे तुमी कामाक वयताले तेन्ना ना ना कामाक आमी ना, ओके आमी कुळागरांतूच न्ही. ओके तेन्ना कितें जालें, इल्लें इल्लें तांकां शिकयता शिकयता हांवूय शिकलो. ओके सदांच कितें आसा, तूं दुसऱ्याक शिकयता तेन्ना आपूण अर्दो शिकता, हांव प्रॅक्टीस बरोबर करता. हांव बरोबर तेन्ना एक ताळ घालून तो प्रॅक्टीस करता तेन्ना हांव अर्दो शिकता. बरोबर हे खरेंच आमकां एक ती हे मेळ्ळी. आवड जाली. तांकां जेन्ना शिकयलें आमच्या वाड्यार तेन्ना वाड्यार एक आमी शिकयलें म्हणटा म्हाका दुसरे कडेन आनी मेळ्ळें आनी ग्रूप तयार जाले. आनी अशें करून 10-12 ग्रूप हांवें तयार केले भजनाचे. कलाकादमी स्पर्धेकूय भाग घेतले, प्रायजाय घेतली. वाव. हय प्रायजाय घेतली. पूण म्हजी अपेक्षा अशी कितें करा हम्म, चड शिकपाचें ना, हम्म, दोनूच अभंग शिका पूण बरें शिका. हम्म, खूब शिकले तातूंत अर्थ काय ना. ओके ताळ जो आसा न्ही तो पक्को जावं जाय ताळ. ओके हय ताळ घालता तुका तें तूं समरस जावं जाय. तूं तें व्यवहार म्हूण करप ना, जावं आपल्या लोकांनी बरें म्हणपाचें अशें ना. लोक आतां तोंडांतल्यान आपुणूच बरें म्हणून येता. आतां तुमकां